नमस्कार अनुपमा भट शेड्रसा कुकिंग चॅनल पुरा जना काही स्वागत. आज झटपट जेवचे तितले टेस्टी भारी हेल्दी जावन आशिल्ले एक सिंपल रेसिपी. ಒಟ್ಟು ವಿಡಿಯೋ 2-2 मिनिट भितर जेवचे रांदप आमगेले व्हिडिओ तितले आसचेलेंत पण हांव एक वळ्याचे सान एक वळ्याचे सोयांग कांतून घेतला. पण ते सोयांग रेडी करून दवरला हांगा. फ्रेश सोय जावका आता का एक आज नाव तुम्ही पळयाच लास्ट पळाका एक 2-3 बॅडगी मिरसांग आणि एक गावची मिरसांग तुमगेले तिखसाण एडजस्ट करयेता. हे मस्त तीखय नाही मस्त सुरबूस नाही मीडियम जाव काय एक 2-3 बॅडगी घाली एक गावची घाली आणि एक 8-10 लोशणे बाई सॉल काढलेली सॉल काढका सॉल काढलेली आणि एक चिमटी मीठ जल इतलेच आमगेले रांदय करू असचे पण हे आता पुराय काणावं मिक्सर आयदनां घालता पुरा घालून कर कानी खाव काय दवरू जायना रांदय खतखताच्या ना कळक्यात तुमगे एक आयडी मेळ की कसं रांदप आसतल म्हूण सवन गॅस करेक्टच तुमगेले. हे तांबळी तेवे लोशणे तांबळी भारी रुची आहे पण आका गुलगुला उद्दा घालून गुलगुला म्हळ्यार ताप्पोन निविले आमी ताका गुलगुला उद्दा म्हणचे म्हळ्यार गुलगुलान तूं घालून दवरचे ते उद्दाक ताप्पोन निविल उद्दा घालून लायक स्मूथ पेस्ट कर का नय जाव काय काज्जळ म्हणटा पळयाची तितले स्मूथ पेस्ट करका कोरून आतां हांव काण घेता. एक बाउलां भितर हें पुरा काण घेतलें आनी आतां एक चूर मिक्सर आयदन धुवन उद्दा घालता तेवे तशीची तापोवन निविले उद्दाक केन्ना म्हळ्यार आमी हे खतखताच्या ना ही हरवी रांदय तांबळ म्हळ कुडले केन्नाय हरवी ते खतखताच्या ना ते देखून आक्क तापोवन निविले उद्दा घालचे बेटर. आतां हांव उद्दा घालता मिक्सरा उद्दा धुवन घाल्ले आनी आमी आक्क चिंचांबनी घालनी नवे ते देखून आक्क आमसाणें कसं घालचें म्हळ्यार ताक जेव दय आमगेले एक दाट ताक आसा हांव सादारण 1 ग्लास बरी ताक घालता का मस्त आमशे ताक घालचे ना जे आमशी जेत तांबळी मिडियम आशिल्ले ताक घालचे पक्क न्ही ताक आमशे आसवय म्हण जाल्यार थोडे घालयाची मस्त घाल नोकाची थोडे घाल्या तेन्ना सोये क्वॉन्टिटीची की चड केल्या जाल्यार आतां हांव मिगेले मस्त आमशी ना ताक हदस हांव 1 ग्लास ताक घाले आनी लायक करून मिक्स केले जाल्यार आमगेले झटपट जावन आशिल्ले लोशणे तांबळ्यांक रेडी जाली. जिरवणे भारी चांगी तुम्ही एक पण कोण पळयाची तितली रुची जाता सिंपल पण हांव बरीशी लोशणी तांबळी आनी इतली केळ्या उपकर घेवन जेवना बसला भारी लायक जाता म्हळ्यार तितलें सुपर जाता. लसूण इश्ट आशिल्ले जनांक भारी लायक जाता. एक काल्लोन जेवचे इतले तांबळ आसवय म्हण जाल्यार सुपर जेवणां तुम पुरा जन कोण पळया कशें जालां म्हूण सांगयाची आमकां फीडबॅक दियाची. सगळ्यांक धन्यवाद.